हरिओम. धीरता, धैर्य, ब्रेवरी ऑफ द मायंड हो एक खूब बरो गूण आसा. ज्याचे मनान धीरता आसा म्हळ्यार ताजें मन स्थिर आसा आनी तो बरे वायट परिस्थितीन हालना आनी बॅलन्स्ड उरता, ताका हो बरो व्हडलो गूण आसा. आनी तो कठिणांतले कठीण परिस्थितीन सुद्दां ताजेर मात करपाक शकता आनी वयर सरपाक शकता. म्हणून थोडीं सुभाशितां आसा. धीरा समयम प्रतीक्षीत. जेन्ना ताजेर वायट कितेंय जाता तेन्ना तो म्हणटा दीस इज टेम्पररी, तातूंतल्यानूय तो तड मारता. आनी जेन्ना सगळें बरें जाता तेन्ना तो म्हणटा इवन दीस वील पास अवे. सो तो आपले वेळ आनी काळ त्या प्रमाणे एडजस्ट करता. तशेंच धैर्येण साध्यते सर्वम. तो सगळ्या हातूंतल्यान आपल्यालें काम करून घेवन आनी तातूंतल्यान यशस्वी जावपाक शकता, कित्याक तो मन सदांच आपलें बॅलन्स दवरता. सो दीस इज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट एट्रिब्यूट ऑफ द मायंड की युअर मायंड हॅज टू बी बॅलन्स्ड इन ऑल एडवर्सिटीज. वेदर पॉझिटिव्ह, everything is happy, then also you have to be balanced, and whether everything is going against you also you have to be balanced. की केन्नाच डिप्रेशनान वचपा जायना, निर्शेवपाक जायना. धैर्यम सर्वत्र साधनम. मागीर आमकां दिसता की आवय तो पळय मनीस कितलो यशस्वी जालो, कितलो सक्सेसफूल जालो, कित्याक ताणें आपलें मन सदांच बॅलन्स दवरिल्लें आसता. म्हणटकर धिटाय आशिल्लो मनीस आपूण वयर सरताच तसोच तो आपले बरोबर बाकीच्याकूय वयर काडटा. तो ताजो मंत्र तो पाळटा म्हणल्यार सर्वेपी सुखिना संतू. कित्याक ताजे भितर जेलसी, कुड्डेपणां नासता. तो आपले बरोबर बाकीच्याकूय वयर काडटा बिकॉज ऑफ दॅट पॉझिटिव्हिटी ऑफ हीज मायंड. हरि ओम.